नाल आतां पळय हांगा सगळें ताका अशें स्क्रॅचीस आसा. हे ते मायक्रोबियल इन्सेक्टाचे पयलीं जो रोग आयलो ताजे परिणाम. आनी हांगा पळयल्यार तुमकां अशें दिसता की हांगा होल जावन हें कुसपाक लागलां. हें सेकेंड्री इन्फेक्शन. पयलीं कितें जाता, ती स्पायरल व्हायट फ्लाय जी आसा ती अशी एक व्हायट टिश्यू तयार करता हांगा पयल्या दिश्टी पडटा. आनी ताजे नंतर ते मागीर कितें जाता, सेकेंड्री इन्फेक्शन जाता. ते सेप जे आसा ते भायर आयले कारणान हवेक जेन्ना ताचे कॉन्टेक्ट जाता तेन्ना थंय सेकेंड इन्फेक्शन चालू जाता. आनी हे सेकेंड इन्फेक्शन जातकीर हें कुसपाक लागता आनी तो नाल्ल मागीर झडटा. शेत भाटकारांक फकत सबसिडी दिवन उपेग जावचो ना ह्या रोगाचेर आयसीआरआ सारकेल्या संस्थांनी संशोधन करचें म्हूण शेतकारांची मागणी. पूण सबसिडी हें हाजे वेलें सोल्युशन न्ही. सबसिडी पेक्षा सरकारान पयलें म्हणटे सिस्टम जे आहा डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर हाका पयलीं एक्टिवेट करपाक जाय, आयसीआरआक एक्टिवेट करपाक जाय आनी हाजेर जात तितले बेगीन सोल्युशन काडपाक जाय. आनी दुसरो उपाय टायम बींग किंवां थोडे थोडेशें रिलॅक्सेशन जावपा खातीर सबसिडी दिवपाक जाय. पूण सबसिडी पयलीं येवपाक जायना, पयलीं हाजेर उपाय जावपाक जाय. उपाय जाले जाल्यारच सर्वायव जातले, नाल्यार सर्वायव जावचें ना. त्या पासून आमगे मागणी कितें आहाय, हे कडेन गोवोरमेंटा कडेन इंट्रस्ट घेतो एग्रीकल्चरान. आज तर ते आमी सगळी सर्वे केले जायत नाल ना माड दोन दिवस पाडूं नाका जेन्ना पळय 20 माड पाडटाले ते. त्या पासून मुगे मागणी चड यो डिजीस बंद करचो जेन्ना तो केलो ते भाशेन इन 2016 कितें तो जाता किडसूण आनी गो सगल्यांक फायदो जाता ते भाशेन. आनी आमगेली सगळी बायोडायवर्सिटी, हांव म्हणा एक कॅमिकल मारे आनी दुसरी बायोडायवर्सिटी मोता, दुसरो किडो मोता. हांव म्हणटा हो किडो फकत तेक खावपाचो आनी बरो इन सस्टेनेबल मेनटेन करपाक आमगे बायोडायवर्सिटी. प्रुडंटा खातीर भिमा पाटील.